सो आयज हांडी उरसाचो दीस. म्हजी साबाशकी आनी पोरबी सगल्या मायणकारांक, मायणकार मायणीच्या शेतकारांक, तेच भाशेन हांव हिंगा चोयता जायती पॅरीश युथाची भुरगीं आनी तांचे वांगडे हिंगा हात हात बोट घालून हे मांडावळ सांबाळ्ळ्या. आयज केरीत भाशेन हजारांनी लोक हिंगा हे हांडी उरसाच्या फेस्ताक येयलोले आसात. तांची मागणी हांडी पुरसान आयकुची, कित्याक वर्सान वर्स ही एक परंपरा जावन गेल्ली आसा की हो लोक हिंगा मागण्याक लागून येता आनी हांडी पुरीस हे हांडी पुरसाचे ही मागण्या घालून जरूर ताका हांडी पुरीस तांची मागणी आयकतलो म्हजी म्हजी मागणी. तेच बरोबर आयज आमच्या कुटरेच्या लोकांक तशें मायणीच्या लोकांक शाबासकी आनी कोरबी हांडी खुर्साची. आनीक हांवें मागलां की आमच्या हे गोंयांत आनी तेजे भाशेन बोकोन, कुडतोरी आनी मायना ही 39 ए फादरान आनी थिंगा मागण्यान बी सगळें मागलो कडेन आहा की 39 ए हें अदृश्ट जें पळय गोंया येयलो कडेन आहा तें बेगिनूच कुशीन काडूंक आनी बोकोन हे पळय मेगा प्रोजेक्ट्स जे पळय आमच्या गांवां येयलो कडेन आहाय तेचेर एक विजन आनी एक विजडम हे हेरदेर आहाय तेंचे येवं. कित्याक काय म्हणलें जाल्यार हे आमच्या गांवांत हो ग्रीन गांव, शेतकारांचो गांव, हो शेतकारांचो गांव शेतकारांक करपा जायो आनी आमच्या गांवच्या लोकांक करपा जायो. आनीक न्हू म्हूण हे मेगा प्रोजेक्ट्स येवन आमचो गांव पेडेर करपाचो जो प्रयत्न करतात तेंचेर बी हांवें आयज मागणी केल्ली आहा की आमकां हे मेगा प्रोजेक्ट्स हिंगा नाका. आनी म्हाका खात्री आसा की हांडीचो पुलीस जे आमी मागणी मागल्या ती आयकतलो आनी बरें आहा ते भाशेन करतलो.